KVA जो ट्रान्सफॉर्मर आहा त्याचे उद्घाटनाक आमी हांगा आसा आणि आयचो आमचो उद्घाटक आसा नामनेचो असो आमचो टेलर जो खोबराड्याचो आसा रमाकांत दिवकर हांव तुमचे वेलकम करता. तशेंच आमच्या मदीं आसा आमचो असिस्टंट इंजिनियर शरद एनी फर्नांडीस सपनेश वांयगणकर माझे सगळे आमच्या पंचायतीचे सगळे वांगडी प्रेस मीडिया आणि हांगा जमलेल्या सगळ्यांक कळंगूट पंचायतीचे वतीन वेलकम करता. This transformer is 200 kV transformer erected at Khobrawadu. Previously there is a transformer in the next lane which is Villa Goisa. From there the supply is to come and there was lot of problems because the line is passing through lot of vegetation and load also is more. Lot of vegetation, so breakdowns were a lot. So with the help of the panchayat, we requested them. They also cooperated with us and we have erected a transformer now. Actually it is all because of Joseph sir's interest and Sapnesh. And त्यांनी पुढाकार घेतलो आणि हो घालून घेतलो आमकां. So this transformer will solve the low voltage problem in this area and we will definitely try to give uninterrupted and better quality power supply to the villagers. So this transformer will help us to give better service to the people. So I thank once again Joseph sir and Sapnesh for taking interest and giving us this transformer. So thank you once again. Led by Diksha Parlekar. Special thanks to Sarpanch Bab Joseph Sikwera, my secretary Arjun Velip, and all my Punch members, my colleagues who has put in their hands and thoughts together and made sure that we got a transformer over here. आणि विजय फॉर टेकिंग ऑल द इंटरेस्ट एंड सारखे पावस पडटालो हांवें पळयल्लो तेका तरी मॉनिटर करून तेणी हो ट्रान्सफॉर्मर घातलेलो आसा. ऑल द रेजिडंट खुबशे जाणांचे कंप्लेनी आसल्यो. पयलीं हांगासर आमच्या वाड्यार खुबशे जाणांचे उदकाच्यो कंप्लेनी आसल्यो. आय थिंक 90% ऑफ द वॉटर इश्यू इन खोबरावाडो हॅज बीन सॉल्व. 10% उरल्या खंय तेजेरूय काम चालू आहा आमचें, ते सॉल्व जातले. नेक्स्ट इश्यू वॉज द मेजर इश्यू वॉज इलेक्ट्रिसिटी. Now with this initiative of putting a genset over here, the electricity issue also will be solved. I'm not saying 100%, but a relief has been given to the resident of Khobrawado. I like to thank all my Khobrawado villagers over here. माझे फ्रेंड जाणटे नेणटे बायलां हांगा खुबशीं येयल्लीं आहा. तांकां चड त्रास जाताले ते आळ्यान वाटपाक आनी कितें बी. ताका लागून आतां ते सगळो इश्यू सॉल्व जाल्लो आसा. एंड वन्स अगेन मातशें तुमी एपोलोजायज करता तुमकां की मातसो त्रास जाले 1-2 पावसान फाटल्या दिसांनी खुबश्या जाणांक. पूण त्याच नेटार हो जनरेटर ट्रान्सफॉर्मर हांगा येयलो. सो थँक्यू तुमकां मातशे पाशेस काडल्यात म्हणून आमच्या बरोबर. आनी वी होप दॅट ऑल द प्रॉब्लम्स इन खोबरावाडो वील बी सॉल्वड इन द नियर फ्युचर. थँक्यू. कावण जाता, उद्घाटन जाता. ह्या वाड्याचेर लायटीची सदांच कमतरता आशिल्ली, फ्लक्च्युएशन, लो वोल्टेज जो प्रॉब्लेम आसलो आनी कित्येक वर्सां हो प्रॉब्लेम असोच आशिल्लो. आनी हे लक्षांत दोळ्या मुखार धरून बाब सपनेश ह्या वाड्याचो पंच मेंबर हांणी ही आपली अडचण सरपंचा मुखार मांडली आणि सरपंचान ती उचलून धरून रोखडाच आमच्या पंचायत बॉडी मिटिंगेन ते रेझोल्युशन पास केलें. आनी खरें म्हळें जाल्यार हो आमी एक प्रपोजल इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक थ्रू करपाक जाय आशिल्लो, पण तो जाता सँक्शन मेळटा म्हणल्यार आमकां कळाव लागता आसलो. ते खूद आमी पंचायतीन हें काम एक्झिक्यूट केल्लें आसा. ह्या कामाक जवळ जवळ 35 lakhs खर्चून हो ट्रान्सफॉर्मर घातले आसा. 200 kVची स्ट्रेंथ आसा. आजूबाजूच्या सगळ्या आमचे जे विलेजर्स आसात त्यांचो हांकां पुरेपूर फायदो जातलो आनी ते करून घेतलो अशें हांव गृहीत धरतां. जी पंचायत एक नामवंत पंचायत जावन आसा, आख्खी गोंयभरांत नंबर 1 पंचायत म्हणून जेन्ना नांव मेळयता तेन्ना त्याच
भशेन त्याच क्रेडिटेशन ते काम करपा जाय आनी तेजे सगळे श्रेय आमचे सरपंच जोजफ सिक्वेरा हाका वता. हांवें जेन्ना हांगा ताबो घेतलो फस्टूच मिटिंगेक कळ्ळें की ही एक पंचायत परत एकदा एक विजन असले मनशाक हातान वता आनी हे तेणें दाखोवन सिद्ध करून दाखयले दिल्ले आसा. तुमी मिडिया जाणात आमी कित्येक फंक्शनां ह्या 2 वर्सांक इनोग्रेशन केल्लें आसा, कित्येक कामां आमी करून दाखयल्ली आसा. ती मागीर पंचायत फंडांतल्यान आसूं दी, ती गव्हर्मेंट फंडांतल्यान आसूं दी किंवा ती CSR फंडांतल्यान आसूं दी, पण आमी पंचायत माध्यमांतल्यान ती कामां पूर्ण करून दाखयल्यात आनी हेचे क्रेडीट सगळे फूल पंचायत बॉडीक वता आनी सरपंचाक वता. कारण काम करपाची क्षमता आसपाक जाय, काम करून घेवपाची ताकद आसपाक जाय. काम करपाक इतलें इझी ना, ते तो प्रोसिजर फॉलो करप, इंजिनियर कडून सँक्शन करून हाडप, हे सगळे प्रोसिजर करपाची क्षमता ताजे भितर आसा. आनीक म्हाकाय खूब उमेद भोगता की अशा पंचायत मंडळा बरोबर काम करपा खातीर हे काम करता आसतना खंय ना खंय तरी आमी बारीक सारीक मनशाचो आदार आमी पंचायती थ्रू करतात. आनीक ही सदांच अशीच कामां करची. सगळे पंच मेंबरांनी आपल्या आपल्या वाड्यान जी कामां उरलेली आसात किंवा करपाक जाय ती पंचायतीच्या नजरे मुखार हाडून दिवची आनी ती करून घेवची, इतलेंच सांगून म्हाका दिलें. ट्रान्सफॉर्मर घालून आमच्या लायटीचे प्रॉब्लेम सॉल्व केला म्हणून. हे आमकां सदीत लायट वयताली, चड करून रातची लायट वयताली आनी आमकां सगळी लायट आमकां काळखान काडचें पडटालें. त्या खातीर हे आमकां आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व केला म्हणून तांकां चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या म्हणून तांकां हांव चड आनी चड थँक्यू म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां वाडटा. सगळ्यांक पयलो सर जोजफ सिक्वेरा एका आनी तेचे फूल टिमींग चडान चड देव बरें करूंक म्हणटा. कित्याक आमी जाणा आसले की आमचे सगळे वाड्या वयले लोक कितें एप्रील म्हयनो येयलो म्हणटकूच आमकां एवरी नायट आमकां प्रॉब्लम जाताले लायटीक लागून. थोडे जाण गाडयांनी वचोन न्हिदताले AC स्टार्ट मारून, थोडे भायर बसताले, घरान रावूंक जायनासलें. आनी तेन्ना स्वप्नेशाक सांगलेलें की हो लायटीचो प्रॉब्लम तूं सॉल्व कर म्हणून. तेणी ताका सांगलेलें पयलो कर आनी मागीर सांग म्हणून म्हाका सांगलेलें. तेणी आयज करून दाखयलें आनी काल म्हाका सांगलें तेणी बी आपणें केलें म्हणून तुजें काम. चड स्वप्नेशान हो इनिशिएटीव घेतला म्हणून ताका चड देव बरें करूंक म्हणटा आनी मागता की तो प्रॉब्लम फुडल्या वर्सांनी असो जावचो न्हू. हो आतां घातला तितून सगळ्यांक जावचें निभावचें इतलें म्हणून चड देव बरें करूंक हांव इतले आमच्या खोबराड्याच्या लोकांक परबी दिता आयज की ह्या फुडें लायट चड वयची ना म्हणून. वयतली मेन तरी हांगा आरपार आसान आमच्या नागी आसान वचत जाल्यार हांगाय वयतली. पूण दॅट डजंट मीन दॅट वी वील नॉट गेट आमी सदांच लायट आसतली म्हणून आमकां. केन्नाय 1 वर अर्दे वर मेंटेनन्स आसता तेन्ना वयता लायट. पूण आमी कितें केलें थ्रू पंचायत फंड्स, सेक्रेटरीन सांगला तशें 35 lakhs आमी हो ट्रान्सफॉर्मर घालून घेतला. ऑफ पंचायत फंड सोडल्या, ऑफ पंचायत फंड. हे पयशे खोबराड्याच्या लोकांचे आहा भितर, कित्याक ती टॅक्स फारीक करता आमकां. सो ते चिंतून आमी कितें केलें की खोबराड्याच्या लोकांक हे सवलती दिली आमी की हो ट्रान्सफॉर्मर. कित्याक आमकां खूब जातालें असो दिवकर आमचो सागर सांगतालो की थोडे गाडयेन बसताले, थोडे बिचार न्हिदताले वचून, थोडे शेकांनी न्हिदताले. कितें करतले मागीर सदांच सौरव सराक दिक्षा मॅडमिकाक बोबो मारून फायदो ना, कित्याक ती लायट तर येवंक जाय न्हू. सो त्या पासत हांव चड आनी चड पयले स्वाती देव बरें करून म्हणटा शरद सर तुका, मॅडम दिक्षा तुका, रायट आमचो चीफ गेस्ट आयचो. कित्याक हांवें अशें चिंतलें की प्रेमन हेका सांगलें सपनेशाक सांगलें की चीफ गेस्ट म्हणलें आमी आमचेच करुया. आनी आमचे ताका सांगलें कोण जाणटो कोण आहा न्हू आमच्या वाड्यार ताका हाड म्हणलें तो चीफ गेस्ट जातलो आमचो. आमी ती लोखणाची पायप हाडले पळय आनी आतां आमी प्लास्टीक घातल्या उदकाची. सो तितून थोडे थोडे करता काम स्वप्नेश. आनी स्वप्नेशाक सांगला बाबा खोबरावाडो पयलो कर, बिकॉज इन खोबरावाडो चडशे रेजिडेंट आमचे लोकल आसा. लायक तिवाय वाडोय तशेंच आसता, मड्डा वाडोय तशेंच आसता, आमचे लोकल सारके. गावरा वाडोय तशेंच आसा, सावंता वाडो पार्ट आमचे लोकल आहा. सो त्या वाड्यांनी आमी आमच्या लोकांक तरी करिना जाल्यार आमी कोणाक करतले, कित्याक तेच लोक आमकां हावस टॅक्स दिता, एस्टेब्लिशमेंट लायसन्स दिता आनी हेच पयशे आमी काडून हांगासर अशे फॉर 10 जाणांक फायद्याक अशें करता आमी. सो इसरो नासतना
हांव मिडियाक देव बरें करूं म्हणटा.